देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या शुभ वार्तेंत आमी पळोवंक गेल्यार सिनेगोगाचो अधिकारी जेजूच्या पांया म्हळा येवन पडटानी आपल्या दुवेक बाचाव करीजे ती मरणाच्या तणीर पावल्या तुवें येवन आपड जाय आनी तिका जीव करीजे म्हणून परत लागता आनी दुसरें रक्तस्रावाची स्त्री 12 वर्सां जावन कश्टून आसा वळवळून आसा जायतले तिणें पयशे विबाड केल्ले आनी जेजू कडेन ती विनाती करता न्हय जेजूचें आंग वचून आपडल्यार पुरो हांव बरी जाता म्हणून तिचो एक भावार्थ आनी जर तर आमी उद्गारांत इल्लें पळोवंक गेल्यार उद्गार आयची ही गजमत आमकां कितें सांगता आमच्या सोडून जरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो खंयचें मरण खंयचें मरण आमी मरून आनी आमी जीव आसा न्ही ते मरण न्ही आत्म्याक लागल्लें मरण मरणाचो नाश केलो आमी सक्कड आत्म्यान मेल्या काल जल्मलो भुरगो येताना मरण ताण येता खंयचें मरण ससनाचें मरण आन्न येता तुमी चिंती नाकात भुरगो भारी बरो न्ही तो कित्याक मेलो ना तो येताना एकलो मनीस जल्माताना कित्याक आन्न येता गे म्हळ्यार येताना वोवून आन्न येता मरण आनी मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत खंयचें मोरीफात सुवार्ते मोरीफात उजवाडाक हाडलें खंयचें मोरीफात्र शुभ अर्थ मोरीफात्र मात्र आमकां एक नवें जिवीत मेळटा शुभ अर्थ मोरीफात्र हें जिवीत मस्त गरजेचें देखून जुवांच्या अध्यायांत आमी पळोवंक गेल्यार 20 अध्यायांत थंय 30 वाक्यातून आमी पळोवंक गेल्यार जेजून जायतलीं अद्भुतां केल्यात जायतलीं ह्या संवसारांत जेजू आसलो त्या 2025 वर्सां पयले या 2026 वर्सां पयले तो जेजू ह्या संवसारांत आसलो आनी जेजून जायतल्या सऱ्यां केल्यात त्या पुस्तकांत बरोवंक जावनात जायतल्या सऱ्यां केल्यात त्या पुस्तकांत बरोवंक जावनात पूण हांगा बरयल्ल्यांचो उद्देश एक आनी शेवट एक जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तुवें सत्मोणी जाय सत्मोनून ताच्या मुखांतर खालें सासणीक जिवी जोडी जाय हें मस्त गरजेचें म्हळ्यार कोणाक सस्नीक जिवीत मेळटा जेजूत तो म्हजो सोमी आनी धनी म्हणून कोणें बरो स्विकार केला खंय भावार्थान आपल्या काळजान स्विकार केल्ल्यान काल जाता गे म्हळ्यार मरणाचो नाश जाता आत्मीक रितीन तुजे भितर अण्ण आयिल्लें तें मरण नाश जाता आनी तुका जीव येता शुभ वार्ते मुखांतर हें तूं स्विकार करतना तुका जीव येता आनी तूं नव्या भरवशान भरताय आनी तुका नवो भरवसो आसा मोगाच्या भाऊ भयणीनो अशें थोडी आमकां क्वेश्चन येवंक बरो कितलीं जाणां आसात सक्कड आतां आमी पुरा आसा आमकांय जायतले कश्ट आसात जायतले संकश्ट आसात पूण खंडीत जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ल्यार एक आमकां कळटा गे ह्या संवसाराचें खंयच्या खातीर न्हय जेजू आयिल्लो जेजू क्रिस्ता थंय आयिल्ल्यांक मात्र हें धम्मी क्रिश्चनांक पुरा कळना तांकां कालेंक म्हळ्यार संवसारांत सेटल जावचें मात्र आशा म्हजी पिडा बरी जायची म्हजी भलायकी म्हाका मेळाची बरें पासपोर्ट मेळाचें म्हाका एज्युकेशनांत हांवें फस्ट रँक हेजें यंत आनी हाकाच चड इम्पॉर्टंट दिवचे थोडे आसात म्हजे तेले कॅरिझमॅटीक ब्रदर देखून मोगाच्या भाऊ हें न्ही मोगाच्या भाऊ देवाचो उद्देश कालें म्हळ्यार एक शुभ वार्ता दिजे शुभ वार्ता दिताना तो कालें करता कोत्ताय जर तर तो इस्कालाक येता जाल्यार इस्काल थोडून तोडता आनी नाका आनी सोम्या खातीर हांवें जियेत जाय जर तर हांव येदो म्हणसर तो काम करता जाल्यार आनी सोम्या खातीर हांव आनी सोम्या खातीर ही शुभ वार्ते खातीर हें काम गरजेचें न्ही बगार कोणूय नासो नजो ही शुभ वार्ता व्हरून दी जाय ही आशा येता आज आमी खंयच्याक प्रेरण करनासा आमी आत्मीक ओडिलां हांव एक आत्मीक ओडिल्ली कॅरिझमॅटीक हांव सांगता देवाची शुभ वार्ता परगट करचो खंयच्याक हांव लोकांक हें करनासा प्रोत्साह दिवनासा संवसारांत नाश जावच्या वस्तूंक बगार सासनाक जियोवच्या त्या देवाच्या उतरांक हांव हें करनासा प्रेरण करनासा पळया आमी कालें करता म्हळ्यार जायत्या लोकांक संवसाराक कनेक्ट करता संवसाराक देवाचें उतार कितें सांगता देवाचें उतर आमकां सगळें गोतात ह्या संवसार आनी आतां तूं आसलेल्या वस्तूंचो जर तर तूं मोग करताय जाल्यार देवा थंय तुका मोग ना म्हूण जालें वोलाविल्ला बिंदू अर्थ वोलावू मोग ना म्हूण जालें आज आमी ह्या संवसाराचो मोग करता आमकां कान जायचे आमची भुरगीं बऱ्या पोजिशनार येवचे ह्या संवसारांत आस्त जोडी जाय हें सगळें करनासा आनी आमकां जाय जाल्लें बरी किर्तन 91 आमी काडलां गोडगोड्यांतलें वाऱ्यांतलें जगलांतलें हें आमचें मागणें न्ही हें आमचें मागणें हांव देवाचो पूत जालां गी तें मस्त गरजेचें देवाचो पूत जाल्यार देवाचें काम म्हाका राखचें सांबाळचें आमी बसून मागचें न्ही आमी कान केलां आज आमी सक्कड देवाचीं भुरगीं न्ही देखून आमी कान जाल्या म्हळ्यार आमी अन्य धर्मीचीं जाल्या या भिकारी जाल्या भिकाऱ्यान मात्र मागचें पुताक एक हक्क आसा जर तर सोम्या खातीर सोमी जर तर म्हाका आज आपयता घेचें आमकां मरणाचें मेळ कित्याक म्हळ्यार भितर कितें आसा मरण आसा आमकां कुडीक आमच्या कुडीच्या मरणाचें मेळ आमकां कित्याक म्हळ्यार भितर कितें मरणाचो अधिकारी सैतान आसा देखून आमकां मेळ
मोगाच्या भाऊ भयणीनो हे बें काडूंक एक मात्र वाट आसा खरी शुभ वार्ता. सताचो उजवाड ह्या खरी शुभ वार्ता ही कितली चड आमी नियाळ करतना आमकां आमच्या मरणाचें भें आमचें पयस वेता. आनी तेंताय उद्गार सांगता आमच्या सोडून जाल्यार जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो. कशें नाश केलो? ताच्या क्रुसाच्या मरणा मुखांत्र. ताणें बरयल्ल्या त्या रक्ता मुखांत्र आनी तो पुनर्जिवंतपणा मुखांत्र आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरीपात ही शुभ वार्ता परगट केल्या मरीपात उजवाडाक येता. आमेन.